आमचो जो कितें प्रयत्न आसा आता ह्या कावन्सील इलेक्शनाक झगडपाचो तो डेफिनेटली आमचो आसतलो आनी ह्याय लोकांक हांव आश्वासन दिता की CCPच्या परवीवन ज्यो कितें गोश्टी येतात आमचो कावन्सील जालो बाब सुरेंद्र फुर्तादो सारकिल्लो मेयर आमकां जाय पणजे शहरा खातीर आमी डेफिनेटली ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाता तितक्यो बेगीन करतले आनी हे म्हज्या पणजेकारांक आनी ताळगांवकारांक उतर मी परते 8 ते 10 म्हयन्यांनी तुमचे कडेन मतां मागूंक येतले सो हें न्ही की आमी जस्ट तुमकां इलेक्शना खातीर कितें फट उलयता इट इज नॉट अबाउट 100 days प्रॉमीस वी वील इम्प्लिमेंट इट वॉट एवर कम्स अंडर द परव्यू ऑफ CCP इफ आर पॅनल इज इलेक्टेड अंडर द लिडरशीप ऑफ सुरेंद्र फुर्तादो वी वील एन्श्युअर दॅट एवरीथींग वील बी स्ट्रीमलायन एक म्युनिसिपालिटी इलेक्शनाक आसा तेंच्यांनी अजून कॅन्डिडेट डिक्लेअर करूं ना आनी तुमी खंय तरी डिक्लेअर करपाचे आशिल्ले डेफिनेटली आमच्यो ज्यो गोश्टी आसा त्यो बेगीन डिक्लेअर जातल्यो त्या तुमकां आमी कळयतले सो उत्पल तुमी सगळे वांगडा येवन एक पॅनल अशें घालताले पण डेफिनेटली सो ओवरऑल 30 हितून तुमी घालताले 30 वॉर्डांनी आमचे कॅन्डिडेट BJPचो कॅन्डिडेट फायनल तेंचे कॅन्डिडेट फायनल जायना तुमचे फायनल ना जायना तांचेर म्हाका कांय उलोवपाचें ना आनी आमचे फायनल जायना असो न्ही आमचे खुबशे कॅन्डिडेट्स पण एक पयलीं तुमी समजून घेयात आमकां नोटिफिकेशन येतकीरूच कळना रिजर्वेशन कितें तें बरेंच तांकां 1-2 म्हयने पयलीं खबर आशिल्लें वॉर्डूय कितें आसा तें आनी रिजर्वेशनूय कितें आसा आमकां रिजर्वेशन कळ्यार 8 दीस जावना सो डेफिनेटली आमकां तितको मातसो एक बफर लागतलो टायम लागतलो हे तुमी समजून घेवपाक जाय सो आमची तयारी ऑलमोस्ट जाल्ली आसा कांय खंय एक थोड्या वॉर्डांनी खंय वयर सकयल जाता थंय आमचें चालू आसा काम आनी योग्य वेळार आमी सगळे अनाउन्समेंट सारके योग्य पद्दतीन करतले बाबुशान अजून पॅनल तेजेर डिक्लेअर करूं ना तुका दिसता की तुमी सगळे एकठांय येयला म्हाका ताजेर कांयच उलोवपाचें ना ताणें ताका कितें करपाचें आसा तें ताका करूं न्ही म्हाका खात्री आसा की 15+ कॉर्पोरेटर आमच्या पॅनलाचेर निवडून येतले आनी अशा सारकिल्लो जो नागरीक आसा प्रतिश्ठीत नागरीक आसा असले मेयर आमकां फुडें मेळटले मागता आमचे सगळ्यांचे आमचे इश्ट फ्रेंड आख्खे गोंय जे आहा तेमचे पणजे रिलेशन आसा फ्रेंड्स आसा हां तेमी तेमकां कन्विन्स करपाचें की आमचे पॅनल निवडून हाड म्हणून आनी एक विशय तुमचे कडेन काडटा म्हणटा तो काल आमदाराचो स्टेटमेंट आयलो की पणजेच्या धंदेवाल्यांक विचारा पणजे जे बिझनसमॅन आसा तांकां सगळ्यांक विचारा म्हणून हांवूय एक सादो बिझनसमॅन पणजेचो आनी कितकीशींच वर्सां 1980 पासून आमी हांगा धंदो करता कसिनो येवच्या पयलीं हांगा बरे धंदे चलताले आनी फुडेंय बीन बरे धंदे चलतले आतां आमी पळयता फाटल्या 7 वर्सां स्मार्ट सिटीचो जो विशय हाणें सामको जो पाड घातिल्ले रस्ते आनी सगळे मॅस करून उडयला ताज्या खातीर मॅसीव ट्रॅफीक कंजेशनूय हांगा जाता आनी ट्युरिस्ट कोणूच सिटीन येवपाक सोदिना आज जो धंदो ना लोकांक पळय इज बिकॉज ऑफ द बॅड मॅनेजमेंट बाय युअर गव्हर्मेंट लोकांक 18 जून रोडा सारकिल्ली जी बरी आज ट्युरिस्टांक येवपाक भितर वाट ना आपली गाडी पार्क करतलो जाल्यार पार्किंग करपाक जागो ना हें सगळें तुमच्या मिसमॅनेजमेंटा खातीर सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाग्यार घालपाचो आमचो मोठो प्रयत्न आसतलो वी वील एन्श्युअर दॅट द लॉस्ट ग्लोरी ऑफ पणजी एंड 18 जून रोड स्पेशली म्हणजे जे रितीन ट्युरिस्ट ज्या प्रमाणान ट्युरिस्ट येताले ते कितें हांगा येवन धुमाकूळ जाल्ले नाशिल्ले ते येताले आपलें शॉपिंग जें कितें आसा तें करताले पणजे चर्चीन थंय बरें ते स्टेप्सांचेर बरें हें करताले मारुतीगडार वताले आमच्या महालक्ष्मी देवळान वताले ते हांगा कितें आतां फक्त हांगा आमी पळयता की स्पा आनी मसाज टुरिजम असलें चल्लां हें कितें चलय सो हें आमदाराचो टोटल फेलियर आतां कितें आय एम सॉरी आनी हांवें हें करून हें असलें कांय जावपाचें ना आतां लोकांनी शाणें जावपाक जाय आतां कितें पळय कितें TV फ्रीज वॉशिंग मशिनां पत्रे घालून दितले पेंट मारून दितले हें सगळें असलें हांकां बळी पडनाका एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी म्हणना हांव ही लास्ट ऑपॉर्च्युनिटी दीस इज द लास्ट ऑपॉर्च्युनिटी टू सेव पणजी हाजो पूर्णपणे उपयोग करून घेया आनी एक बऱ्या कॉर्पोरेटरांक जे तुमच्या खातीर झगडटले तुमच्या खातीर उलयतले थंय मेयरा फुड्यान फातर कशे बसतले असले कॉर्पोरेटर आमकां फुडें नाका थँक्यू